हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर आमी हालीं पळयता गोंयान नाका जाल्ले घडामोडी जाता. आतां पयरूच एका BJPच्या पॉलिटिकल लिडरान पत्रकाराचेर भाशण दिलें आनी तें भाशण आयकून सगळे लोक चकीत जाले. आयज पत्रकारान मिडियान तेंचो निशेध केल्लो आसा, ह्या राजकारण्याचो निशेध केल्लो आसा. आयज आमी गोंयान पळयता सरकार दादागिरीन वागता. पत्रकार हो चवथो पिलर आनी हो चवथो पिलर जर हाल्लो जाल्यार आमकां गोंयान जें कितें घडटा तें केन्ना कळचें ना. ह्या पत्रकाराचें आमच्या लिबरेशनाक सुद्दां खूब मोठें योगदान आसा. जेन्ना पत्रकार आपली न्यूज करतालो आनी पेपरार हाडटालो तेन्ना लोकांक जागृत जावपाक बरें पडटालें कितें आनी हे लिबरेशनान तेंचो मोठो वांटो आसा. आयचो जो पत्रकार आसा, जो आमकां न्यूज कळपाक जाय म्हणून तो धांव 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 धांवता, तेका कोण बरो कोण वायट अशें नासता. हो जो पत्रकार आसा तेका बरो वायट अशें कांय नासता. तो कितें दाखोवंक जाय तें सत्यान दाखयता. खरें सांगता, आयज मेरेन गोंयची आमची मिडिया खूब बरी आसा कंपेर्ड टू भायली मिडिया. आयज आमच्या गोंयान आमी आंदोलनां पळयता, पूण आमची आंदोलनां जी आहा ती सगळीं आंदोलनां हे पत्रकार मिडिया कवर करतात. ते दाखयतात चिमलान कितें चल्लां तें, दाखयतात ते पेडण्या कितें चल्लां तें, पेडण्या हॉस्पिटलाचें कितें चल्लां तें, दाखयतात ते चोपड्याचे दोंगर कशे नश्ट जातात ते, दाखयतात ते मांद्रेचे झरे कशे काबार जातात, दोंगर कशे नश्ट जातात, देव देवस्कीचे जागे हे राजकारणी कशे काबार करतात, दाखयतात ते मोपा कशे काबार जाता, दाखयतात ते मिराबाग सांवड्ड्या आयज बंदाराचो निशेध चल्ला, दाखयतात ते दाखयतात कसिनो खातीर मांडवी कशी प्रदुशीत जाले, दाखयतात ते म्हादईची न्यूज दाखयतात ते कोळशाची न्यूज दाखयतात ते. काल सुद्दां आमी आझाद मैदानाचेर जेन्ना प्रेस आपयली तेन्ना पत्रकार भोवसंख्येन येयले सारके, कित्याक तांकां दाखोवपाक जाय आसलें की कोलाचो कितें इफेक्ट जाता तो. सो आयज हो पत्रकार आमच्या सोसायटीन व्हडलो रोल प्ले करता. पत्रकार म्हटल्यार तिसरो दोळो, पत्रकार म्हटल्यार तिसरो दोळो, आनी ह्या तिसऱ्या दोळ्या खातीर आमकां न्यूज मेळटा. आयज तो समाजान इतलो धांवता कित्याक आमकां कळोंक जाय की म्हापशा कितें चल्लां, पेडण्या कितें चल्लां, बिचोले कितें चल्लां, काणकोण कितें चल्लां, बाकीच्या जाग्यांचेर कलंगूट कितें चल्लां, बाकीच्या जाग्यांचेर कितें चल्लां तें कळोंक जाय म्हणून तो धांवता. आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार निस्वार्थपणान खुबशे पत्रकार अशे आहा जे निस्वार्थपणान काम करता आनी ते पत्रकार क्रांतिकारी कशें सुद्दां काम करतात. कित्याक आमी खुबश्या आंदोलनांक तेंचे प्रेजेन्स पळयलां आनी डेली प्रेजेन्स पळयलां. आयज सुद्दां मिराबाग जेन्ना आंदोलन जाता त्या टायमार पणजेचो पत्रकार वचून सांवड्ड्या कवरेज दिता. सो हें तेंचें योगदान. पत्रकार पार्शल जावंक शकना. तो रुलींग पार्टीचेय बरयता, तो ऑपोजिशनाचेय बरयता, तो एक्टिविस्ट कितें काम करता तें बरयता आनी लोकां बद्दल अक्षिनेत जालो नाल्यार आनीक खंय कितें जालें, कितें खंय दोंगरांचेर उजो लागलो जाल्यार तें सगळें तो बरयता. आनी तो बरयतना भियाना. पत्रकार हो निर्भय आसता. त्याच्या हातीन त्याच्या पेनान सरस्वती आसता आनी तेची जी लेखणी आसता ती इतली सुंदर आसता की वाचपाक सुद्दां बरें दिसता. ते जे बरयतात ते आमी तुमी बरोवंक शकना म्हणून तांकां आमी पत्रकार म्हटले. आयज पत्रकारांक एक मान आहा समाजान, एक रिस्पेक्ट आहा तांकां, एक भंय आहा तेंचो की फाल्यां कितें इलिगॅलिटीज केले आनी पत्रकाराक जर कळ्ळें, मिडियाक जर कळ्ळें जाल्यार ते आमकां एक्सपोज करतले म्हणून. असल्या लोकांक आमी ह्या सरकारान जे राजकारणी बसले, उन्मत्त जाल्लेले राजकारणी बसले, तांकां त्रासान घालपाक दिवंक जायना. आमी तेंच्या बरोबर उबे रावपाक जाय. आयज आमी एक प्रेस आपयली, खंयचेय कोणाचे कितें प्रॉब्लम जाले आनी ती प्रेस आपयली आझाद मैदानाचेर नाल्यार खंयच्याय हॉलान, जाल्यार ते येतात कितें, कोण ना म्हणिना आनी कोण कोणाचो निशेध करिना. जो मेरेन तूं तेंचो अपमान करिना तो मेरेन ते कोणाचो निशेध करिना. आयज जे तेंच्या वांगडा घडलां हे फाल्यां सकाळीं बाकीच्याय पत्रकारां वांगडा घडोवंक शकता. एक्टिविस्टां वांगडा कितें घडलां तें आमी पळयलेलें आसा. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आमी सगळ्या गोंयकारांनी एक जावन असल्या गोश्टींचो निशेध करपाक जाय आनी पत्रकारां बरोबर मिडिया बरोबर आमी उबे रावपाक जाय. कित्याक ते सुद्दां जेन्ना आमी आंदोलन करता तेन्ना आमच्या बरोबर उबे रावतात कितें आनी आमच्या वांगडा कितें अन्याय जाता, सरकार कितें अन्याय करता, राजकारणी कितें अन्याय करता ते दाखयता, लोकां मुखार हाडटा. सो आयज पत्रकाराचेर जो पयर आतां मिडिया पर्सनाचेर जो पयर प्रकार घडला, जो BJPच्या एका पॉलिटिकल लिडरान शिटकावणी म्हणटा तो, आमकां जाल्यार ती धमकी दिसली, शिटकावणी दिता म्हणपाक लागलो, तेचो आमी निशेध करता. कित्याक सांग, तुमी आयज उन्मत्त जाल्लेले आसा आनी तुमकां अशें दिसता तुमच्या विरुद्ध कोणी उलोवपाचें न्हू म्हणून.
तुम्ही आमची जंगलां काबार करतले, शेतां काबार करतले, रानां काबार करतले, जंगली जनावरांक बेघर करतले, पशु पक्ष्यांक बेघर करतले, बिचाचेर रिटेनिंग वॉल घालतले, लोकांची तळये काबार करतले, वॉटर बॉडीज काबार करतले, मँग्रुव्ज काबार करतले, आणि हे सगळे वगी रावन आमी पळयतले. हे वगी रावन पत्रकार पळयतले. ते पत्रकार तुमच्या विरुद्ध कितें बरयता म्हणून वायट. अरे तेंचें कामूच तें. तुम्ही राजकारण्यांक जशें आमी निवडून हाडल्यात न्हू काम करपाक, पूण तुम्ही आयज काम करिना, तशें तेंचें काम तें. तेंकां निवडून हाडूंक ना. कितें ते स्वताच्या शिक्षणाचेर ते पत्रकार जाल्लेले आसा. आनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार ते पत्रकार कोणाक रीण ना आमी तेंचेर टिका करपाक. ते आपलें काम बरे भशेन करता. हांव ह्या गोश्टीचो जे सांवड्ड्या जे मिटिंगेन घडला तेचो हांव निशेध करता. आनी हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागतां की आमी एकजुटीन ते पत्रकारा बरोबर रावया. आयज तेंचेर जाला, फाल्यां कोणाचेरूय येवपाक शकता. आनी आमी पळयता ह्या सरकारान जे राजकारणी आहा ते खुबूच उन्मत्त जाल्लेले आसा. आनी तेंच्या उन्मत्तपणा खातीर आयज नाका जाल्लेले प्रोजेक्ट येत आसा. आनी गांवांत लोकांक कन्सिडर करिनासतना, तेंकां कॉन्फिडन्सान घेयनासतना हे प्रोजेक्ट येत आसा. आनी ह्या असल्या घडामोडीं खातीर आमकां जे पत्रकार आहा ते बरे हेंच्या बद्दल हे न्यूज दिता म्हणून आयज तेंकां धमके मेळटा. सो आमी एकजुटीन सगळे गोंयकार तेंच्या बरोबर रावया आनी आमच्या पत्रकारांक सेव करुया. देव बरें करूं.